गोवन दिल्ली बिकॉज काल मदर्स डे आता ना तो नाल्या बेस्ट काडेन. गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. आणि हांव जस्ट उठला आणि भायर उठून पळयत जाल्यार क्लायमेट इतलो बरो जाला न्हू तुमकां दाखयता हांव. म्हणल्यार मातशी दमट अशी आसा कित्याक मातशी दमट आसा आनी मातशें वोतूय आसा. सो इतलो बरो आहा क्लायमेट न्हू आनी आयज मातशी गरमी लेस जाता. बट स्टील काय एक्सपेक्टेशन दवरूंक शकना आमी सुर्या आडा बिकॉज केन्नाय वत येता आनी गरमी जायत हे कळोंक शकना. तर हे तर पयलीं हांवें कपडे घातला हांगासर धुवपाक बिकॉज हे न्हू म्हाका खुबूच बोरींग काम लागता. तर हे म्हटल्यार आमी पयलीं करून उडोवया बस मागीर म्हाका वाज जाता आनी स्पेशली कपडे धुवपाक. तर मम्मान आनीक 2-3 कामां दिला सो ती करूंक जाय म्हाका आयज कंप्लीट. आनी येस मम्मान न्हू आयज ब्रेकफास्टाक हो रोस केला. चवळी काय हसाणे खबर ना, ह्या नांवा भितून हांव खुबूच कन्फ्यूज जाता की हांकां कितें म्हणटा ते चवळी काय हसाणे ते. आनी पाव आसा. चाव तर हांव पियाना तर नॉर्मल उदक बिकॉज म्हाजे कडेन न्हू ब्रेकफास्ट खुबूच स्कीप जाता. लायक युजली पासून कामा खातीर म्हाका यादूच उरना की हांवें ब्रेकफास्टूय करूंक जाय. सो केन्ना केन्ना स्कीप जाता, केन्ना केन्ना न्हू मोस्ट ऑफ द टायम स्कीप जाता. बट असलें कितें आसत न्हू म्हाजे कडेन जायना ते स्कीप. लायक हांव थरोवन दवरताय आनी मम्मा सांगताय बीन की आयज अशें गेल्यार तर तूं खा. तर ते याद दीन मागीर हांव तसलें ब्रेकफास्ट खाता बिकॉज असलें खूब आवडटा म्हाका ब्रेकफास्टाक. सो पयलीं हांव काबार करता आनी बाकीची कामां म्हाजी कंप्लीट करता. ते जस्ट पावला हांव सोसायटींतल्यान राशन हाडपाक गेल्लें. सगळें राशन बीन हाडलां आनी थंय तर व्हिडिओ शूट करूंक ना बिकॉज आजून हांव इतलें कॉन्फिडंट जावंक ना की पब्लिकान व्हिडिओ शूट करतलें. आनी ही न्हू मम्माक हांवें काल फुलां घेवन दिल्ली बिकॉज काल मदर्स डे आसलो. सो तिका लागून हांवें फुलां दिली आनी तिणें ते बरे अशे उदकान ग्लासान घालून दवरला. सो तर तेका न्हू आमी ह्या वाजान ट्रान्सफर करया. वाजान हो एक प्लांट आहा बट तेजी पानांय मातशी येल्लोलीश जाल्लेली आसा. सो ती फुलां आहा ती आमी ह्या वाजान घालया. तर वाज आमचो रेडी जाल्लो. आय थिंक वाजान हे खूबूच बरें दिसता विथ दॅट प्लांट आनी फ्लावर्स. सो पळोवया ही आतां कितले दीस उरता ती अशीच. आनी भितर उदकूय घातलां हांवें. सो अशी खूब बरी दिसता ही. आतां हांव डेकोरेट म्हणल्यार टीव्ही स्टँडाच्या सायडीक दवरतलें. आनी सद्या गेल्ली हांव मामागे म्हणजे कितें तरी काम आसलें म्हणून. पूण तेज्या पयलीं हांव तुमकां तेंचो पेटो दाखयता. पळय मॉन्टी तेजें नांव. मॉन्टी खूबूच हुशार आनी फकफकीत आहा मॉन्टी. काय दिना सद्या झेमेना सारको न्हिदलेलो आसा. हांगा येयल्ली आमी अपुर्वाचे केंस कातरपाक बिकॉज ताका केंस कातरूंक जाय आसले आपले. खूब लांब जाल्ले ते बीन कातरून घरा येयली. सो लंच टायम ऑलमोस्ट जावपाक येयला आनी हांगासर हांव निरपणस भाजता तोंडाक. हो निरपणस हेका हांवें हळद आनी मसालो लावन मॅरिनेट करून दवरला. तर जस्ट रव्यान घालून भाजपा जाय असो. समराची न्हू हीच गजाल आसता की तुमकां खूब कितें सिजनल खावपाक मेळटा जशें की पणस, आंबे जावं आनी खूब कितें निरपणस, जांबळां बीन हे सगळे समरान मेळटा. सो एक गजाल ही खूब बरी आहा. नाल्यार गरमेन हालत काबार जाता. आतां वयतले आमी पणस काडपाक. अबे बाबू पयलीं पळयता पणस पिकला ना तो. पयलीं तो चॅक करता खंयचो पिकला तो ना तो नाल्यार बेश्टो काडून फायदो ना. काड काड. तर पणस तर आमी काडलो आनी तो बऱ्यापैकी पिकला पासून. तर बाबू मागीर तो कातरतलो आनी आमी हांगा येयली काजूय पळोवपाक. तर तुमकां दाखयता एक काजू केदो व्हडलो काजू मेळना तो. पळय हो येदो असो काजू आहा म्हज्या बोटा इतलो आहा तो पळय. आनी बाकी तर हांगासर तेंचे बियो जाल्यात आनी अजून जावंक ना काजू. हे सगळे बियो आनी हांगासर एक हांव तुमकां झूम करून दाखयता इफ दिसता जाल्यार. सो हो एक हांव तोय अजून जावंक ना. हांगा ना जितले खोलयो आहले न्हू तांकां उजो घातला आनी तेच वांगडा ही एक बी आहली काजूची बी मेळ्ळी.
ती एक घातली, एकूच मिळवलेली. तर इथल्या जायच्या दिसतात काय